एक्झाम स्टार्ट जाता फ्रॉम 9th of October till 15th of October आणि 6, 7, 8 हाच्या खातीर इट स्टार्ट फ्रॉम 7th of October which goes up to 15th of October. ही असा एक्झामीचो शेड्यूल which is applicable to all schools all over government aided and some of the unaided schools which are following our. आता हे सगळे करतना हे आता गव्हर्मेंटान फॉर द फर्स्ट टायम ह्या अकॅडमीक इयराक 25-26 ह्या इयराक इम्प्लिमेंट केलें आनी तेन्ना आमकां खुबश्यो नवीन इश्यूज आयले आमच्या मुखार. फॉर एग्जाम्पल थोडी कोंकणी मिडियम स्कुलां जी आसा तांच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केली की आमकां इंग्लिशीन पेपर दियात, कित्याक तर ते इंग्लिशीन शिकयतात. असले थोडी केसीस आमच्या मुखार आयल्यो आनी स्टेरींग कमिटीन हे सगळे आस्पेक्ट कन्सिडर केले, डिस्कशन केले आनी सगळे मुद्दे एका बाजूक आनी भुरगीं जी आतां सद्या इंग्लिशीन तांच्यांनी ह्या 5 म्हयन्यान शिकलां तांकां आनी फुडें एकाडेमीक लॉस जावची न्ही ह्या खातीर अशें डिसिजन घेतलें की ह्या वर्सा आमी तांकां इंग्लिशीन पेपर दितले. सो जितले कडेन आमकां रिटर्न रिक्वेस्ट आयल्या ज्या कोंकणी मिडियम स्कूल जी एडेड आसा जांचे कडेन आमकां रिक्वेस्ट आयला की आमकां दिया इंग्लीश मिडियमांत इंग्लीश लँग्वेजीतले पेपर इंग्लीश मिडियमाचे ते आमी कन्सिडर केला ओन्ली फॉर दीस एकाडेमीक इयर. तशेंच आनी थोड्यो केसीस आमच्या मुखार आयल्यो त्यो म्हणजे अनएडेड स्कुलाची वेगळी तरेची रिक्वेस्ट आशिल्ली, कारण थोडे आमचे करिक्युलम फॉलो करताली स्टेट गव्हर्मेंटाचे, थोडे वेगळे करिक्युलम फॉलो करतात. सो जे अनएडेड स्कूल ऑन बोर्ड आयल्यात आमचे कडेन आनी तांच्यांनी रिक्वेस्ट केला थंय आमी तांकां पेपर सप्लाय करपाचे ताचो डेटा आमी घेतला आनी तांकां आमी पेपर सप्लाय करता. ताजे नंतर आसा तो उर्दू मिडियमाचो एक विशय आमचे कडेन मुखार आयलो, तो म्हणजे तांकां थर्ड लँग्वेज इंग्लीश जाय आशिल्ली. बाकी सगळे कडेन थर्ड लँग्वेज आसा कोंकणी मराठी. सो तांकां इंग्लीश जाय आशिल्ली कारण तांची फर्स्ट लँग्वेज उर्दू दिल्ली, सेकंड तांच्यांनी हिंदी दिल्ली, थर्ड लँग्वेज इंग्लीश. थंय बी आमी तांची रिक्वेस्ट कन्सिडर केला बिकॉज दीस इज द फर्स्ट इयर दॅट वी आर गोईंग फॉर इम्प्लिमेंटेशन ऑफ सच डिसिजन आनी भुरग्यांक कांयच लॉस जावचें न्ही म्हण तांकांय आमी ह्या वर्सा इंग्लीश पेपर दिवपाचो केला. सो जितल्यो आमकां रिटर्न रिक्वेस्ट आयल्यो जितल्या स्कुला कडल्यान अजुनूय येतात थोड्यो, जितल्या स्कुला कडल्यान आमकां रिटर्न रिक्वेस्ट आयल्यो तांचे आमी ह्या वर्सा खातीर कन्सिडर केला. आनी आफ्टर दीस प्रोसेस इज ओवर आमी हे सगळे मॅटर फॉर फर्दर पॉलिसी डिसिजन मुखार व्हरतली इन कन्सल्टेशन विथ डिपार्टमेंट ऑफ एज्युकेशन. आतां थोडे येता आमकां अजुनूय रिक्वेस्ट, पण आमी मे बी 30 तारखेच्या नंतर कितें रिक्वेस्ट आयली जाल्यार आमी कन्सिडर करपाक शकची ना, कारण आमकां बॅकएंडार तितली तयारी करपाक जाय, तितले पेपर प्रिंट करपाक जाय, खूब विशय आसतात आनी ताचें डिस्ट्रिब्युशनूय त्या तरेन जावपाक जाय. आतां ताची फुडली स्टेप म्हणजे आमी एक तर डिसिजन घेतला की फुडल्या वर्साक कसले तरेचें रिलॅक्सेशन आसचें ना. हें फर्स्ट इयर जाल्ल्या कारणान ह्या एकाडेमीक इयराक रिलॅक्सेशन दिलां. आतां आनी एक हांगा जें डिसिजन घेतलां तें म्हणजे फ्लायींग स्क्वॉड धाडपाचें. सो 12 तालुक्यांत एक्झामीच्या टायमार टिम्स वतले आमचे फिल्डार सो एज टू एन्श्योर की ही जी स्कुलां जेंच्यांनी डेटा दिला जेंका आमी पेपर सप्लाय केला ते आमचेच म्हणजे कॉमन पेपर जो सेट जाल्लो आसा तेच पेपराचेर एक्झाम घेता भुरग्यांची. टू एन्श्योर दीस आमचे फ्लायींग स्क्वॉडीची टीम्स प्रत्येक तालुक्यात मिनिमम 2 टिमी तरी वतल्योच. सो ह्यो टिम्स आमचे फिल्डार आसतल्यो ड्युरींग दी एंटायर एक्झाम पिरियड. आनीक सो हीच एक चड क्लॅरिटी सगळ्यांक आसची, त्या खातीर हो एक मुद्दो सगळ्या पर्यंत पावोवपाची ह्या प्रेस ब्रिफिंगा फाटलो उद्देश आशिल्लो. काल आमची एक विजीट जाली टू स्कूल्स. इट वॉज अ सरप्रायज विजीट जस्ट टू एन्श्योर आनी ते बी इंटेरियर स्कूल सांगे गेल्ली आमी नेत्रावळी आनी त्या सायडीन. तो जस्ट टू एन्श्योर की कशें चलता एन पी इम्प्लिमेंटेशन. फिल्डार गेले शिवाय काही गोष्टीचो फीडबॅक आमकां येना. तेन्ना आमी गव्हर्मेंट हायस्कूल कुर्डी वाडे, गव्हर्मेंट हायस्कूल नेत्रावळी, गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल वेले विच इज व्हेरी एक्स्ट्रीम इंटेरियर स्कूल, ह्या स्कुलांनी आमी भेट दिली आनी पळोवन खूब बरें दिसलें की तांकां एक्चुली खबरूय नाशिल्लें की कोण येवपाचें आसा, पण इट वॉज गोईंग व्हेरी वेल व्हेरी स्मूथली. एक्चुली एका स्कुलान तर ग्रेड 6ची एक्सटर्नल प्रॅक्टिकल एक्झाम चालू आशिल्ली जे पळोवन आमकां बरें दिसलें. तितलीच स्मूथली ती वताली. सो एक जस्ट तुमकां सांगपाचें दिसलें कारण हो एक बरो फीडबॅक आशिल्लो की बऱ्या तरेन आमचें इम्प्लिमेंटेशन चल्लां थोडे कडेन आनी दॅट टू सच ए इंटेरियर प्लेसीस. सो दॅट्स इट फ्रॉम आवर सायड. आमचें डिस्ट्रिब्युशन मे बी बाय मंडे ऑर ट्युजडे स्टार्ट जातलें. आमी इन्स्ट्रक्शन स्कुलाक दिल्लीं आसा, तांचें स्पेशल ओरिएंटेशन केल्लें आसा आनी तांकां सांगलां दे हॅव टू फॉलो आवर शेड्यूल आनी आमचोच पेपर आनी आमचोच शेड्यूल. आतां आनी एक केस जी आमी मिस आउट केली ती म्हणजे 1-2 कडल्यान आमकां अशी रिक्वेस्ट आयली की दे आर नॉट एबल टू फॉलो आवर शेड्यूल फॉर अदर स्पेसिफीक रिजन. त्यो आमी कमिटीच्या मुखार दवरून ओन्ली फॉर दीस एकाडेमीक इयर आमी तांचो थोडोसो शेड्यूल बदलला आनी तांकां वेगळे पेपर आमी धाडटात. सो ह्यो 2 केसी आसात.
कितले इस्कॉलान तुमकां हें केला सद्या स्कूल सद्या कितले हें केला टोटल स्कुलांनी सद्या तुमकां आतां कितले अप्रोच केला काय म्हणटा आमकां सगळी गव्हर्मेंट एडेड तर कंपल्सरी देर इज नो क्वेश्चन ऑफ अप्रोचिंग अस वी हॅव कवर्ड ऑल गव्हर्मेंट एडेड स्कूल्स आणि थोडे अनएडेड स्कूल्स आसा जेंच्यांनी आमकां अप्रोच केला तांकां आमी कवर करता अनएडेड स्कूल कितले आसा टोटल अनएडेड स्कूल्स अराउंड 50 ऑल ओवर ऑल ओवर अनएडेड स्कूल चड आसात आमकां अप्रोच जाणारी स्कुलां 50 आसा 50 जाणां अप्रोच केला अराउंड 50 आसा फ्लायंग स्पॉट जे म्हटले न्ही ते फ्लायंग स्पॉट अशें सरप्रायज चेकिंग आसतलें हय सरप्रायज चेकिंग आसतलें कित्याक आतां हें फर्स्टच टायम करतात न्ही आनी अशें आमच्या लक्षान आयलें की थोडे कडेन वेगळे टेक्स्ट बूक वेगळे करिक्युलम वेगळी पद्दत असो फॉलो जाता सो हे सगळे जाग्यार पडचे ह्या उद्देशान हे फ्लायंग स्पॉट जे फिल्डार आसतले टू एन्श्योर दॅट इट इज प्रॉपरली इम्प्लिमेंटेड कोंकणी स्कुलांत इंग्लीश पेपर दितले कोंकणी कितली स्कुलां आसात सध्या आमचे कडेन स रिक्वेस्ट आयल्यात ते सोयी रिक्वेस्टी आमी रिटर्न रिक्वेस्ट आयल्या तांच्यो आनी ज्या ज्या कडेन रिटर्न रिक्वेस्ट आमकां आयल्यात त्यो आमी रिक्वेस्ट तांच्यो कन्सिडर केली फॉर दीस एकेडॅमिक इयर सपोज चड आसूं शकता तर आमचे कडेन पावले ना अजून सो कितले पर्यंत येतले ह्याच स स्कुलांनी दितले इंग्लीश पेपर कोंकणी मिडियम टोटल 70 स्कूल्स आसात आय एम टॉकिंग अबाउट प्रायमरी कारण आमची हायस्कूल तर कोंकणी मिडियम किंवा मराठी मिडियम नाच ऑल हायस्कूल्स आर इंग्लीश मिडियम आनी थोडीशी उर्दू मिडियम आसा आय एम टॉकिंग अबाउट प्रायमरी स्कूल सो 70 आमची कोंकणी मिडियम आसा तातूंतल्या आमकां सद्या स स्कुलांची रिक्वेस्ट आयला की आमकां इंग्लिशीन पेपर दिवपाचे म्हणून आनी एंटायर कमिटीन रिकमेंड केला गव्हर्मेंटान ते अप्रूव केला की ओके दीस एकेडॅमिक इयर भुरग्यांचें नुकसान जावपाक नाका म्हणून तांकां आमी कॉमन पेपर इंग्लिशीन दितात रेस्ट 64 मिलियन कोंकणी हां बाकीचे जेंच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट पावली ना किंवा जे खऱ्यांनीच कोंकणीनूच शिकयता आसतले तांकां सगळ्यांक आमी कोंकणीनूच पेपर दॅट इज ऑलरेडी डन उर्दू स्कुलां कितली आसा म्हणजे फर्स्ट उर्दू मिडियम टोटल फिगर 25 प्रायमरी स्कूल्स आसा 4 सेकंडरी हाय स्कूल्स 25 प्रायमरी स्कुलांत इंग्लीश पेपर दितले ना तांची तशी रिक्वेस्ट आयली ना तांकां आमी उर्दू मिडियमानूच पेपर दितले सगळे पेपर सो मॅथ्स EVS बी कितें आसा ते सगळे ऑल इन उर्दू लँग्वेज सो एक्चुअली ही स्टेटीकूय एक मोठी चॅलेंज आशिल्ली SCRT टू सेट ऑल दीस पेपर्स आनी टास्क कितले इंग्लिशान जाण रिक्वेस्ट केले उर्दू वाल्यांनी इंग्लिशीन रिक्वेस्ट केली ती रिक्वेस्ट आमकां फक्त कोंकणी मिडियम स्कुलांतल्यानच आयला मराठी मिडियमांतल्यान आयली ना उर्दू दितले सगळे उर्दूच दिली आणि ते गोष्टी पण ना तरी त्यांच्यात दिले आणि ते स्वतःच काडटा पेपर तुजो प्रॉब्लेम जालो तशी आनी स्कुलां आसात ना पळय कशें आसता ते दॅट इज अनएडेड सो थंय ज्या ज्या कडेन ते वेगळे करिक्युलम फॉलो करतात तांकां आमी तांची स्वताक पेपर सेट कर म्हणून सांगता आनी ताजेर कितें तरी पॉलिसी डिसिजन बिफोर नेक्स्ट एकेडॅमिक इयर कितें तरी येतलेच हाव वी नीड टू गो मॅम मुश्टी फंडाच्या एका ब्रांचान फर्स्ट टू फोर्थ एका NCERT इंट्रोड्यूस केला त्या खातीर तुमच्या कडसून कितें सोल्युशन हे जाल्लें SCRT किंवा आमचे जे बाकीची गव्हर्मेंट एडेड जी स्कुलां आसा ती बी NCERT बुक्सूच फॉलो करतात फक्त ते डिफरन्स इतलोच आशिल्लो इन केस ऑफ मुश्टी फंड स्कूल की ताणी आमी ह्या वर्साक ते थर्डाक लायले आनी फुडल्या वर्साक आमी फोर्थाक लायले आशिल्ली सेम टेक्स्ट बुक ते ताणी ह्याच एकेडॅमिक इयराक लायले इतलोच डिफरन्स आसा आनी वेगळे वेगळ्या अनएडेड स्कुलान वेगळे वेगळे करिक्युलम फॉलो जाता असल्या कारणान दे ऑल्सो फॉलो इन सिमिलर कॅटेगरी आमी तांकां सांगला की तुमी तुमचे पेपर सेट करा फॉर दीस एकेडॅमिक इयर फुडल्या वर्सा पासून खूब गोश्टी जाग्यार पडटल्यो बट टिचर्सान ट्रेनिंग आसता ती कशी प्रोसेस आसली टीचर ट्रेनिंग इज मेंट फॉर ऑल टिचर्स आमी जेन्ना टिचरांक आपयता ट्रेनिंगाक तेन्ना आमी गव्हर्मेंट एडेड आनी अनएडेड रिकग्नायज स्कुलांच्या टिचर्सांक आपयता तुम्ही आतां पॉलिसी करतले पयलीं केन्ना पर्यंत तुजी फिक्स जातली पॉलिसी रिगार्डिंग अनएडेड म्हणटा फुडल्या वर्साक अनएडेड खुबशीं स्कुलां ICSE करिक्युलम फॉलो करतात मागीर CBSE करिक्युलम फॉलो करतात आनी थोडीशी स्टेट बोर्डाचो करिक्युलम फॉलो करतात दॅट वी नीड टू फायंड आउट किंवा तांची कितें आसा सद्याची स्टेट आनी फुडें आमी कितें डिस्कशन जातलें डिसिजन जातलें बिफोर नेक्स्ट एकेडॅमिक इयर ऑल दीस थिंग्स वील सेटल वील फॉल इन प्लेस ही सिस्टम सेकंड सेमिस्टराक अशी आसतली सेम इफ द रिलॅक्सेशन गिवन इज फॉर द एंटायर एकेडॅमिक इयर नाल्यार 6 म्हयने तुमी एक शिकले 6 म्हयने दुसरे शिका म्हणप सारकें जावचें ना भुरग्यांचें लॉस जातलें तातूंत सो द डिसिजन टेकन इज फॉर एंटायर एकेडॅमिक इयर
बट प्रॉपर ब्रीज कोर्स असो एक अकॅडमीक ट्रेनिंगूय आसता टिचर्सांक खुबशी गजाली आसता ती प्रॉपर फॉलो जाल्यार तेज्या खातीर कितें आता कशें आसा एनईपी नुकतीच इम्प्लिमेंट जाता आसले ह्यो सगळ्यो गोष्टी हळूहळू जाग्यार पडटल्यो एवरीथींग वील फॉल इन प्लेस फुडल्या वर्साक सुद्दां आमी थोडे ब्रीज कोर्सीस लायतले फॉर अदर ग्रेड्स बट डिसिजन रायट आसता तेंचो बट हांवें सांगलें तुमकां की हाचेर पॉलिसी डिसिजन येतलें सो इट वूल नॉट बी ऑन इंडिविज्युअल स्कूल इट वूल बी ऑन ऑल दी स्कूल आतां तशेंच खुबशीं स्कुलां अशीं आसतलीं जेंच्यांनी ऑलरेडी सगळे ग्रेडीक एनसीईआरटीची नवी बुक्स लायल्या वी आर नॉट इवन अवेअर ऑफ हे स्कूल ऑन बोर्ड आयिल्ले म्हणून आमकां लक्षांत आयलें सो वी वॉन्ट टू ब्रिंग सम युनिफॉर्मिटी अनएडेड स्कुलाची युनिफॉर्मिटीचे खातीर एक पॉलिसी डिसिजन येतलें भुरग्यांक समज तितून त्रास जाय जाल्यार तुमी थंय ट्रॅक धरतलो तुमच्या डिपार्टमेंट बीन हेचेर काय कंप्लेन आयली ना की भुरग्यांक त्रास जालो कितें जालां But नो तुम्ही- सच रिटर्न कंप्लेन दॅट वी हॅव रिसीव्ड तशें जायत जाल्यार तुमचो ट्रॅकिंग कितें आसता ताची आतां जी हांव म्हणटा की पॉलिसी डिसिजन इज अबाउट दीस की ताजेर आमी कसो चॅक दवरतली कितें ट्रॅकिंग दवरतली कशें मॉनिटरींग दवरतली कारण ही अनएडेड स्कुल्स आसले कारणान ऑल दीस वायल दे वर आउट ऑफ पर्व्यू पण आतां ताजेर कितें तरी डिसिजन घेतलें आय एम टॉकिंग अबाउट प्रायमरी स्कुल्स जी स्कुलां गोवा बोर्डाक अफिलिएटेड आसात प्रायवेट स्कुलां वी डेफिनेटली कवर एंड टेक आर सिलेबस एंड करिक्युलम ओके जालें The flying square केलें flying square. What they will check basically? जालें तें फ्लायंग स्पॉट चेक करतली की शेड्यूल आमी दिल्लो फॉलो जाता काय ना टायम शेड्यूल दुसरें पेपर जो आमी कॉमन तांकां प्रिंट धाडटले सगळ्या स्कुलांनी तेच पेपर भुरग्यांक दिता आनी ताजेरूच एग्जाम जाता काय ना हो मेजर रोल आसतलो फ्लायंग स्पॉट ओके थँक्यू मॅडम आता तुम्ही एनईपीची इम्प्लिमेंटेशन आम्ही व्हिजिट केली पाहिजे दोन स्कुलांसाठी जसं तुम्ही करतात बाकीचे आमी सुरू केला मदीं मदीं सरप्राईज आमची विजीट चालू उरली आता कितले स्कुलांची जाली अशी सरप्राईज तशी मदीं मदीं चालू आशिल्ली आमच्यो आतां आमी ड्रायव्ह कशी स्टार्ट केला कारण कळपाक जाय फीडबॅक घेवपाक जाय फुडले इम्प्लिमेंटेशनाची आतां तयारी चालू आसा न्ही सो ते नजरेन दवरून आमी आतां हे सरप्राईज चेक स्टार्ट केला नेक्स्ट वीक 7th स्टार्ट 7th स्टँडर्ड आणि एक आशिल्लें एनईपी कितें खबर आसा फर्स्ट टू 5th पर्यंत ताणी प्रायमरीन केल्लें 5th पर्यंत तो पूण 5th सद्या आतां स्कुलान आसा म्हणजे 5th तुमी थंयसर वतले मिडियम कितें करतले दॅट इज बेसिकली रिस्ट्रक्चरिंग ऑफ स्कूल ताजेर आत्तां कांयच डिसिजन जाल्लें ना वी आर बेसिकली फोकसिंग ऑन चेंज ऑफ करिक्युलम एंड मेथोडॉलॉजी टेक्स्टबूक चेंज जाता टिचर्सांक ट्रेनिंग दिवपाक जाय सो ह्या हाचेर सद्या फोकस आसा रिस्ट्रक्चरिंगाचो येस मे बी आफ्टर अनदर 2 years कितें तरी डिसिजन जाता यस थँक्यू